SIR वा स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजनात दरम्यान काणकोण वाठारात BLO खंय स्पष्टपणान म्हायती दिना तशेंच उद्धटपणान उलयता म्हणून थळाव्या लोकांनी खंत उक्तायला। इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया अंतर्गत सुरू आशिल्ल्या ह्या एक्सरसाइजाच्या माध्यमांतल्यान वोटर्स लिस्ट अपडेट जाता। मात जर BLOचे फावो तशें सहकार्य मेळना जाल्यार लोकांनी कितें करचें असो प्रश्न लोक उक्तायतात। आता तुमकां SIR फॉर्म आयला ते अधिकारी हांगा घेवन आयिल्ले ते तुमचे कडेन सारके उलयले ना किंवा सारकी तुमकां जानकारी दिला म्हणटात। तुम्ही सरकाराक कितें सांगूंक सोदतात? न्ही प्रभू बाब कितें सांगपा म्हणल्यार हे म्हाका राती 11 साडे 11 फोन करता, तूं घरा कडेन आसतना म्हाका विचारता कितें मागीर आगो कितें जालें म्हूण हांवें विचारलें का तर आपण BLO उलयता म्हणपा लागलो। कोण BLO तो कल्पना। मागीर हांवें ताका सांगलें बाय तूं यो फाल्यां, हांव फाल्यां आसतलो, फाल्यां यो न्ही फाल्यां आपण सांग बिजी आहा, आपल्या ट्रान्सफर जाला, आपण फंडे आपल्या थिंगा चार्ज दिला आहा देखून आपण फाल्यां पावपाना, एका सॅटर्डे म्हणपाक कशें करून कितली सांज जाल्या पासून आपण पावता म्हणपा लागलो। हांवें म्हणलें ताका रावलो सादारण ते 4 सुमार आमगे थिंगा येवपा रावलो। मिसीस ताका आमगे चर्चा वयताली दिसता वाटेर मेळ्ळी, मिसीसाक येयला आनी 2 जाण आमगे भुरग्यां येयला। मागीर तें दीस ताका फोर्स करून तेणी त्या बायलेक कांय खबर ना, ताकाय खबर आसलो तें येता म्हणून वाटेर मेळ म्हणटा ती सायन मारली आनी तें गेलें म्हणटा सकाळ मागीर आमगे घरा कडेन देंवलें। तें घरा कडेन देंवल्या बायगो म्हणलें तें काडलें आनी म्हाका फॉर्म दिला। त्या बायगो म्हणलें कितें जालें कसलें फॉर्म हें? तें फॉर्म कांय न्ही रे, तें कांय न्ही, तें कांय न्ही। हांवें कांय न्ही म्हणलें ताका अर्थ ना न्ही, कांय न्ही म्हणटकच आमकां सांगपा जाय बाबा कितें कितें येयला तूं काय ना ना तूं बेगीन सायन मार म्हणपा लागलें, तुगे म्हणपा लागलो फोटो काडपा जाय म्हणपा लागलें आनी कांय म्हणलें बोस बोस म्हणटा बरें रिक्वेस्ट केलें ताका ना आपल्या कडेन म्हणपा लागलें 100 फॉर्मां आपल्या म्हणपा लागलें तें पावोवपा जाय। सगलें आगो तूं पावय प्रॉब्लेम कांय ना, पूण तूं बिश्टें म्हाका सायन मारून घे बाबा कितें पेपर आहा तो म्हाका कळों जाय न्ही कित्याक लागून येयला, एटलिस्ट तूं म्हाका तें एक्सप्लेनेशन तरी दी कितें कात तें। आमी वचपाचें म्हाका 30 तारखेर डेट दिला, वचपाचें वयतलेंच म्हूण सांगलें ताका, पूण तुजे वाटेच्यान म्हाका सांग कितें आसा तें। आनी मागीर राव उलोवप सारकें तें तूं मात जाल्यार मार नाल्यार सराक फोन करता, मागीर कोणाक धापता सरा फोन मारलो तेणें तो म्हणपा एकलो सुबेज उलयता। हांवें म्हणलें सुबेज उलोवपाचें तितून हेंच येना कित्याक म्हाका अंडरस्टँड जावपा जाय, कित्याक सगलो लोक तुगेलो शिकणारो लोक न्ही बाबा सगळ्यांक इंग्लीश कळटा वाचूंक कळटा तशें करून कांय ना न्ही, एटलिस्ट तें एक्सप्लेनेशन दी म्हणल्यार म्हणपाक कशें तयार ना, कल्पना म्हणलें आपण BLO म्हणपा लागलें। पूण तांकां खंय ट्रेनिंग दिवपाक गरज आसता लोकांनी? न्ही ट्रेनींग खरेंच सांगपा मागीर येदे व्हडली आतां ही शिकलो म्हणटाय थिंगा आपण BLO म्हणटाय, पण म्हाका दिसता हेमकां न्ही ट्रेनींग दिन पासून फायदो ना, कित्याक हेंकां ट्रेनींग जाय। गव्हर्मेंट सांगता ऑलरेडी BLO ट्रेनींग दिला म्हूण, पूण हें आमचे लायक पर्सनली घरा घरांनी पण हें विचारता तें हें कोत्ता ताका विचारपा हेका जबाब दिवपा ताका हेंच ना, ताका हेंच ना, ताका मर्यादच ना सांगपाक म्हणल्यार ताका रितू ना उलोवपाचें। ऑल मनशांक आनी ट्रेनींग दिवपा जाय। काय कॅपेबल हे ऑफिसर धाडपाची गरज आसा? डेफिनेटली न्ही, जरी तो तूं आमकां ट्रेनींग दिन पासून तर हे तो आमकां लोकांक एक्सप्लेनेशन दिवंक कळना जाल्यार असले म्हाका आनी तेज्या व्हडलो मनशाक कोणाक आनी ट्रेनींग दिन बाबा लोक सारको अंडरस्टँड जाता त्या भाशेन हें करपा जाय न्ही, इन्फॉर्मेशन दिवपा जाय। पयर CMान सांगिल्लें की गव्हर्मेंट सर्वंट आमदार मंत्री हे लोकांले सेवक म्हण इन्क्लुडींग मी म्हळ्यार CMान आपूणच म्हणला। डेफिनेटली गव्हर्मेंट सर्वंट आहे। हय, पूण जाता कितें की ऑफिसान सुद्दां गेले जाल्यार ही अशीच उडवातुडवीची उत्तरां लोकांक दितात, गांवांत आयल्यार उडवातुडवीची उत्तरां दितात। खरें म्हणटा जाल्यार हांची ट्रान्सफर दुसरी गांवांत जावचें दिसता। न्ही हॉल मनशांक ट्रान्सफर दिवपाक जाय, सामकें खंयचे रानां वन मारपा जाय, कित्याक आमकां ट्रेनींग दिन पासून तर हांकां लोकां कडेन बरें करून उलोवपाक हांकां मर्यादा येना जाल्यार मागीर हांकां आनी दोन फायद कितें? पूण तांची ट्रान्सफर जाल्यार सुद्दां कोणा तरी धरतात आनी 2 मिनट भितर परत त्याच जाग्यार येतात। हय, हाचें कारण कितें लोकांक सोदोवपाक? हांकां सोदोवपाक वचता ना, मागीर सोदोवपाच्या मनशां मिथून काडले आसतले अशें तुमी सोदयाय म्हूण, कितें हेंगे कितें सादल्या सादली म्हूण बाबा कोण नेणार मनीस आसता बाबा बाबा बाय गेलो काडलो गेलो ती बाबा गेली, कितें आमचे सारके जाणार मनशां बाबा जाणा देखून तुका आमी क्वेश्चन कोत्ताय न्ही, ते आमकां सारकें एक्सप्लेनेशन दी तूं। सरकारा कितें डिमांड करता? सरकार कोण हॉल मनशां तुवें चोयन घेवपा जाय, सरकारान आमकां ट्रेनींग दिवपा जाय, लोकां कडेन बरें कोण उलोवपाक हांकां पद्दत शिकोवपा जाय, आमकां पद्दत ना जाल्यार उलोवपाची देखरीत ना जाल्यार। तुजें नांव कितें? म्हजें नांव मारियो फेर्नांडीस, लुमिला म्हणटाय म्हाका, हांव शेळचो। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगिल्लें की आमी जे आसात आमदार मंत्री किंवा गव्हर्मेंट सर्वंट ते लोकसेवक म्हण, आनी लोकसेवकांनी लोकां कडेन बरें करून उलोवपा जाय म्हण। पूण आतां कितें जालां की BLO जे आसात ते लोकां घरा कडेन वतात, ते लोकां कडेन सारके उलयनात आनी सारकी जानकारी दिनात म्हण असो आरोप लुमिला साहेर बाबान केल्लो आसा। तर करपाचें कारण कितें
की तागे घरा कडेन खंय एक मॅडम आयिल्ली आनीक ती कितें तरी एप्लिकेशन घेवन आयिल्ली आनी बाई हें कितें काय विचारल्यार तिणें खंय ताका सारकें उत्तर दिलां म्हूण ताणें नाराजी व्यक्त केल्या. आयज ताणें सांगलां की तांकां खंय तरी ट्रेनिंग दिवपाची गरज आसा म्हूण. जेन्ना गव्हर्मेंट सर्वंट दुसऱ्या घरा कडेन येतात तेन्ना ते बॉस अशे लोकांले उलयतात, पूण जेन्ना खुद्द मुख्यमंत्री सांगता की आमी लोकांले बॉस न्ही आमी सेवक म्हूण, तेन्ना प्रत्येकानी पब्लीक कडेन उलयतना रिस्पेक्टान उलोवपाक जाय. आयज काणकोणां कितें जालां की खुबशे अधिकारी आसात ते कितलींशीं वर्सां जालीं काणकोणां ठाम मांडून आसात आनी ते प्रत्येक मनशाक वळखतात. म्हणल्यार प्रत्येक मनशा कडेन कशें उलोवप, कोणा कडेन शाणेपणां सांगून कोणा कडेन बरेपण करून उलोवप हें तांकां खबर आसा आनी तांणी सगळ्या लोकांक मेजून दवरल्यात. आयज जर तांची दुसरे कडेन ट्रान्सफर करत जाल्यार ते लिव्हेर वतात आनी 15 दीस भितर आशिल्ल्या जाग्यार येतात आनी आमचे कोणाच्यान कांय करपाक जायना अशें बी तांचो सूर उरता. ताका लागून आतां लोक डिमांड करतात जे काणकोणाक काही अधिकारी ठाम मांडून बशिल्ले आसात, कितलींशींच वर्सां जालीं कामां लागल्या ते रिटायरमेंट म्हणल्यार काणकोणूच काडटात. तांकां खंय तरी दुसरे कडेन व्हरात, कारण दुसरे कडेन गेले शिवाय अनुभव येना आनी ह्या अधिकाऱ्यांक अनुभव कमी आसा असो आतां लोक आरोप करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.